लाठीचार्ज करण्याचा आदेश सरकारी पातळीवरून देण्यात आला नव्हता। पोलिसांना नाईलाजाने लाठीचार्ज करावा लागला असा खुलासा यावेळी मंत्री ढवळीकर यांनी केला। जो अघटित घडला ताका कोण जबाबदार नसता। पयली म्हणजे कलेक्टरान लाठीचार्जाची ऑर्डर दिवन आशिल्ली, पोलिसीच्याय मनात लाठीचार्ज करपाक नाका आशिल्लो, पूण काही लोकांनी स्टोन मारले नंतर पोलीस एक्ट जाले, इतलेंच जालो। लाठीचार्ज असो ताका म्हणना। नंबर 2, 20 जाणांक त्यांची मिटींग म्हजे बरोबर जाली, तांकां हांवें एश्युरन्स दिलो की तांणी फाल्यां येवन कमिटी वायज मिटींग करतले मेळचें फाल्यां 11:30 नंतर, आनी प्रत्येक जाणां वेगळो वेगळो टायम दिल्लो आसा। त्या टायमा प्रमाणे तांणी तांकां मेळचें आनी फुडल्यो गोश्टी करून म्हाज्या म्हायती प्रमाणे तांकां ते प्लेस बी दिल्लो आसा। त्या प्लेसार ते एमपीटीत आसा, एमपीटींतल्यान ते खंय पणजेत येतले आनी तांकां तो प्लेस दिल्लो आसा। नो लाठीचार्ज फातर मारले म्हणटा, फातर मारले बरोबर पोलीस एक्ट, फातर मारले बरोबर पोलीस एक्ट। म्हाजेर 2 स्टोन मारले, म्हजेर हांव बसलो थंय, आनी 1 बाटली मारली पळय हय, आनी आमचो सुर्या नायक पळय ह्यानी म्हाका सारवार कितें अशा वेळार खंय तरी ते एका म्हाका सारवार करप ते, आनी ते तांच्यातले हे मायन डिपेंडंट दोगूय तांणी सारवार केलो। कितें हांव अशें म्हणटा की हांव म्हजे बरोबर, पूण आय गॉट अ करेज दॅट आय एम रेडी टू गो अगेन इन द मिडल ऑफ दॅट, बिकॉज आय डोंट हॅव anything in my mind towards them, because जी रोटी जाय ती तांकां मेळपाक जाय हो सरकाराचो प्रयत्न आसा। आनी म्हजो तर सामको प्रामुख्यान, आनी ते मत हांव निलेश गाबरान आनी मायनींग एफेक्टेड जे आमदार किंवा बाकीचे लोक आशिल्ले ते सगळे हेच्या फाटल्यान आसा। 20 जाणांची मिटींग आशिल्ली न्हू, तितून कितें डिसायड जाल्लें सांगलें सेम कॉलेजी मिटींग। पोलिसांनी लाठीचार्ज केला तरी हे आंदोलन बंद पडणार नाही, हे आंदोलन मागण्या मान्य होईपर्यंत चालूच राहील असा इशारा यावेळी खाण अवलंबितांनी दिला। आज आम्ही हांगा शांतपणान जे आंदोलन घडोवन हाडलेलें ते ह्याच मंत्र्यांनी घाटी म्हणजे महाराष्ट्राचे पुलीस हाडून आमकां मारूंक लायले। म्हणून आतां जो विजय सरदेसाय गोंयकार आनी गोंयकारपण म्हणून जे उलय तेणी आयज आमकां उत्तर दिवचें, तेजे कडेन हिम्मत ना जाली आमकां मारपाक, आमकां पोटार मारले तेणी, आनी फाटीं मारूच्याक तेणी महाराष्ट्राचे पुलीस कित्याक हाडचे पडले हेका विजय सरदेसाय। हांव मागता इतलें जितले हे आमदार पळय आसा हेंच्यांनी सगळ्यांनी रिजायन जावचें आनी हें सरकार ना अशें करचें हांगासलें, इतलेंच। तांकां जर खरी गोंयकाराची किंमत कळटा जाल्यार तेंच्यांनी लस सोडून रिजायन जावचें। ढवळीकर, विजय सरदेसाय सगळे हेंच्यांनी, कित्याक हेंच्या फुडें आतां थंय मारता ढवळीकराक आमी सांगता तूं फोन करून जा, आपलें आयकचें ना म्हणटा, आयकना जाल्यार कित्याक बसल्या खुर्चेर तूं? खुर्ची सोड आनी मडकय चल। तुका जर पुलीस आयकना जाल्यार कित्याक रावला तूं ढवळीकर? हां येयल्लो कित्याक हांगासर? विजय सरदेसायन येवन कितें केलें हांगासर? कसलें गोंयकार आनी गोंयकारपण? हां लोकांक फटोवच्याक मतां घेवच्याक तुमकां गोंयकारपण जाय आसलें, आयज खंय गेलें? पवित्र घेवपाच्या पयलीं कळ्ळें कन्सर्न जे तुमचेर अन्याय केल्ले आसा कळ्ळें तांकां तुमचे रिप्रेझेंटेशन दिल्लें? आमी सगळ्या सरकाराक आमचें रिप्रेझेंटेशन दिलां, प्रत्येकाने आपल्या आमदाराक दिला। आमदार त्यांचो सपोर्ट आहा आमकां, जे मायनींग वाठारांचे आसा ते सगळ्यांचो सपोर्ट आहा आमकां। पण तुम्ही जे आत्ताच म्हणलेले आसा की सरकारची जबाबदारी आशिल्ली, सरकार खंय ना खंय कमी पडला, पण जेन्ना सुप्रीम कोर्टाचो ऑर्डर जाल्लो आसा तेन्ना सरकारान कितें करपाचें अशी तुमची अपेक्षा आशिल्ली? म्हाका एकूच सांगपाचें आहा, जर सरकाराक कायदो हो संशोधन करप आसता पार्लमेंटान ना जाल्यार विधानसभेन, आनी तो फॉलोअप करप आसता कोणें तर आमच्या कोर्टान, आनी कायदो जेन्ना करता तो हेवटेनचो तेवटेन करपाक शकता। आतां तुमी फाटल्या दिसांनी सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिल्ली बार्रां सगळीं बंद कर म्हणून, कायद्याची पळवाट काडली काय ना ह्या सरकारान? काडली काय ना? सिद्धार्थ गोवा मोडपाक सांगलेले, एके रात्री ऑर्डिनन्स काडली आनी चालू केली।
आमकांय तसोच न्याय जाय, आमकां फास्ट न्याय जाय. आमकां खबर आहा ऑक्शन करतलो जाल्यार ताका खूब किचकेटी आहा, प्रोसिजर आहा, ते करतले जाल्यार 5 वर्सां तरी वयतली. जाल्यार आमकां जाय न्याय तो आत्ताच्या आत्ता जाय. पण सध्याच्या परिस्थितीत तू कितें सरकाराक सुचोवंक इच्छिता की आणि सरकारान जेन्ना सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आयली तेन्नाच तेंच्यांनी मुवमेंट करून जाल्लें. रीट पिटिशन फायल तेन्ना करून जाल्लें. आयज ते काल म्हणटा आमचे कडेन चूक जाली म्हणून सरकार म्हणटा. इतके दीस कित्याक न्हिदले काय म्हणटा आमी. नाव म्हणजे आनंद रायगावकर, शिरगाव. राजाराम बांदेकर शिरगाव मायनीचेर काम करता. कितें आयज जे आमचे हांगा प्रकार घडला हो आमचो गव्हर्मेंट सरकार मरे आमकां कोयण्या बलाचो खेळ करून दाखयता. एक कोयण्या मारता आनी तिणियान लांब धरून दवरता मरे आनी ते कोयणे मेज म्हणटा आमकां. हो सरकार आमकां फोंडान घालता. ह्या सरकारान हे पयलीं काळ नासलें. ह्या सरकाराक म्हणजे आमकां कितें करता मरे कुण्याचे बावले करून हो सरकार खेळयता अशें उपकार ना. जर आमच्या खातीर मरतले जाल्यार आमचे आमदार पयलीं आमच्या हांगा हाजर येवंक जाय. आमदार आमकां कितें करता एक पयसो दिता आनी तेन्ना इकते घेता आनी आतां आमदार आपले खुर्चेर बसोन एशीन बसोन आमकां शाणपण हांगा ऑर्डर दिता ती गेट बंद कर, ही गेट बंद कर. तशें जावंक उपकार ना. त्या आमदारान प्रत्यक्ष हांगा येवन आमकां कितें जाता दिवंक जाय आसलें. आनी आमी लोक हे त्या मतांक बळी पडटा. पडचे न्हू मतांक बळी. आमी आयज कित्याक हांगा येयले पोटा खातीर. आमचें काम हें कितें काम आमचें मायनींग कितें आहा. मायन पयलीं पासून चलता ही मायन आमची बंद उडयली. कोणी बांद उडयली? सरकारान बंद उडयल्या. ही कोर्टाची ऑर्डर येयली. सरकाराक पयलीं कळना नासली. आतां अंत्या टायमार आमचो मोर्चो आहा 15 दीस पयलीं जाले. त्या सरकाराक कळना नासलें 15 दीस पयलीं मोर्चो कित्याक काडला हेजेर तोडगो काडपाक सरकाराक कळना नासलें. आमची मायंड चालू करची. कित्याक आमी मायंड बंद जाल्यार आमी खावचें कितें, भुरग्या बाळांक कितें घालचें सांग पळोवया. आमची ह्या खातीर मायंड आमची चालू जाय. आमची मायणी आमकां जायो. आमी ना तर मायंड आमी रस्त्यार येता. भुरग्या बाळां आमची उपाशी पडटली न्हू. गव्हर्मेंटान बेगीन जावचें तर बेगीन आमच्यो मायणी चालू करच्यो. गोंयाचो अर्थवेवस्थेचो म्हत्वाचो कणो आणि गोंय सरकाराच्या बेजबाबदारपणामुळे गोंयचें मायनींग आज बंद जाला. 1.5-2 लाख लोक उपाशी पडटले आणि हेचो इफेक्ट भविष्यान तर खूब मोठो जातलो. पण म्हाका दिसता दिल्लीच्या आणि केंद्राच्या सरकाराक हेचे कितेंच पडलेले ना. ते फक्त अंबानी किंवा जिंदाल ह्या सारख्या लोकांकच पळयता, हेंचेच हित पळयता. पण बारीक सारीक लोक आज रस्त्यार 15 दीस जाले बोवाळ मारता. तो ट्रककार आसूं नाल्यार तो टायरवालो आसूं नाल्यार ड्रायव्हर आसूं. हेच्या संवसाराचे हेच्या भुरग्याचे भवितव्याचो विचार मात्र कोणीच करिना. हे 3 जाण आज मुख्यमंत्री म्हणून डिक्लेअर केला. पण एकय मनीस किंवा त्यांचो आज एकय कोण तरी रिप्रेझेंटेटिव्ह हांगा येवंक ना किंवा बारीक लोकांक मेळपाक. ह्या सरकाराक म्हाका दिसता बारीक लोकांचे कांयच पडूंक ना. अंबानी सारख्या लोकांचे ते हित सांबाळटात. गोंयचे जर मायनींग बंद पडत, आज तुम्ही म्हाका सांगा गोंयान मडको चलता, गोंयान कॅसिनो चलता, गोंयान वेश्या वेवसाय चलता, हे सरकारा कडेन बंद जायना. तर बारीक लोक जेचेर जगता, जे लोक आपले पोट कबड कष्ट करून जगता, तो धंदो हेंच्यांनी बंद केलो. जेन्ना 2012 मायनींग बंद पडलें आनी तेन्ना जो बारीक इफेक्ट जालो तो सरकाराक खबर आसा. तरी पण सरकार फक्त आपल्या हेचेरूच रावलें. गरिबाच्या भवितव्याचो किंवा मायनींग बंद जाल्या उपरांत काय पडटलें हेंकां पडलेलें ना. आनी आज जो सर्वोच्च न्यायालयान जो निकाल दिला तेचेर आज हे उगीच लोकांक फटयतात की नितीन गडकरी येतलो, अमित शाह येतले आनी प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. शेवटी हो कोर्टाचो मामलो आसा, सर्वोच्च न्यायालयाचो मामलो आसा. हो खंयच्या पार्टीचो किंवा हो हे लोकांक हे फक्त उल्लू बनयतात आणि मतांच्या राजकारणा खातीर आमच्या गोंयाची वाड लायतात. इतलेंच सांगून हांव म्हाजे 2 शब्द पुरे करतां.